हो जो पळय उत्सव जाता आमचो शेणविजाचो तो पयलीं आमी मांडार आमी सगळो गांव एक जाता म्हळ्यार दादले आसा ते दादले बारीक भुरगे आनी थंय नमीक आमी नमन घेता. नमीक आमी तिळो लायले म्हणटा तेतूंत त्या दिसा सावन आमचो शेणविजो काबार जावप पर्यंत आमी शिवराक म्हळ्यार आमी नुस्तें चिकन मटण तें तरी आमी खायकच ना. दुसरें म्हळ्यार रानांतली जाल्यार आमी एक खाता. तें जालें नंतर नमन घातले नंतर थंयच्यान वाजयत मागीर आमी जल्म्या थळां येता. हांगा मोड मारले म्हणटा वाजयले म्हणटा वाजोवन खेळ मांडटा. मागीर मल्लिकार्जुना देवळा कडेन वयता. हांगा जे जशें करता तशें थंय करता. मागीर आमी वर्सकारागेर वयता. वर्सकार म्हळ्यार आमगे जल्म्याचो जो कळस आसा तो एक वर्स गांवकारागेर वयता एक वर्स गैरकारागेर वयता. वर्सकारागेर वचोन मागीर आमी थंय धांकडी मारता. थंयच्यान मागीर आर्त बिर्त जाली मागीर थंय तो वर्सकार आसा तो जात्रे नेम दिता. जात्रे नेम म्हळ्यार कितें वर्सकार दिवचकार बायलो खेळटे गडे हेणी दिसाक 2 फावट न्हांवपाचें 1 फावटी जेवपाचें असो म्हणून तो नेम दिता. आनी थंयच्यान मागीर आमची हो हें काबार जाता. तशें मागीर आमी सगळो मेळ घेवन भायर गांवांत खेळटा. तेजे नंतर एक वस्ती आमी भायर रावता म्हळ्यार शिमे भायर एक वस्ती आमकां रावची पडटा. मागीर आमी पुनयेच्या पयली दिसाक आमी गांवां येता आनी थंयच्यान मागीर गांवां रोमट मारून मांडार आमी त्या रोमट वाजप काबार करता. तेजे नंतर दुसरे दिसा आमी उबी रावता आनी थंयच्यान मागीर देवाचें पळय आव्हान केलें तांकां सगळ्यांक दवरता आनी थंयच्यान मागीर आमी उदक न्हांवपा वयता. थंयच्यान आमी येता. येयले नंतर मागीर वर्सकाराक आमची सत्री बी फुलयता आनीक थंयच्यान उसर बिसर येवपा जाल्यार थंय येता. मागीर आमी जल्म्या देवळा कडेन येता. तेजे नंतर आमी होळी घेवन येयले मागीर आमच्यो थंय मानासतानाचे एक जागा आसा थंय तिनूय एकटेन दवरता. त्यो एकटेन दवरली म्हणटकीर थंय हरवी भयण घालता आनी मागीर आमी देवळां फेर मारता. पयलीं जल्म्या देवळा मारता. दुसरो फेरो आमगेलो मल्लिकार्जुना देवळा. तिसरो फेरो नागनाथा देवळा आनी थंय मागीर नागनाथा थंय होळी ज्यो आसा थंय दवरून भयणी घालून मागीर त्यो पोरत्यो उबी करता. पोरती म्हळ्यार आमी ताळ आसा तें सकयल करता आनी मूळ आसा तें वयर करता. थंयच्यान मागीर त्यो होळी घेवन जल्म्या देवळा कडेन येता. जल्म्या देवळा कडेन तेंच काम करता. थंय केल्ली न्हू तशेंच त्यो ताळान ताळ सकयल आनी मूळ वयर करता. तेजे नंतर मागीर ग्रावंडार वयता. ग्रावंडार हांगा जी हें केल्ली तीच पद्दत करता. तेजे नंतर त्यो तिनूय होळी हाडून मागीर आमी हांगा दवरता जल्म्या थळांत आनी थंयच्यान मागीर त्यो होळी आमचो वर्सकार जो पळय आसा तो पयलीं उबारता. दुसरी मागीर गांवकार व्हरता. तिसरो आसा तो गैरीकार व्हरता. चवथो आसा तो आमचो वेळी पडटा. हे मानासतना येयले नंतर मागीर आमचे जे पळय गडे आसा ते कोणूय घेवन देवळाक फेर मारपाचो. हें सगळें हो हेजो फेर बिरी सगळें मारून जालें नाचोवन जाली होळी. मागीर होळी आमी दवरता. मागीर शेणी उज स्टार्ट करता. शेणी उज जो शेणी पेटयता थंय वर्सकार पयलीं पेटयता. मागीर त्यो सगळे पेटोवन वर्सकार पयलीं वर्सकार गांवकार गैरकार आनी वेळी हे पयलीं मुखार येता आनी पयलीं जल्म्या देवाचेर उज घालता. जल्म्या देवाचेर उज घातल्या नंतर हांगा जें पळय देवस्थान आसा कुरताणी आसा तेजे नंतर जाण देव आसा तेन्ना वाघर आसा तेन्ना इतर देवस्थानाचे सगळे ह्या थळांक उज घालता. तेजे नंतर मागीर मल्लिकार्जुना थंय वयता. मल्लिकार्जुनाचेर थंय उज घातल्या नंतर थंय सगळीं जीं देवस्थानां आसा चातेरी आसा जावं आमचो तळखांबो आसा सॉरी सटी आसा तेंचे सगळ्यांचे उज घालून थंय तर खांब बीम आसा ते बागेली पायका तेंचे उज घातल्या नंतर नागनाथा देवळा कडेन वयता. नागनाथा देवळा कडेन थंय नागनाथ देवाचेर थंय उज घातल्या नंतर परत आमी तेगे थळांक थंय उजो स्टार्ट करता मनशाचेर घेवपाक. जे गडे आसा थंय उज स्टार्ट करता. थंय एक पेण म्हळ्यार आमची एक 5 मिनटां घेतात. थंयच्यान मागीर जल्म्या देवळा कडेन येता. जल्म्या कडेन देवळा कडेन तसोच उदक घेतात सगळे हांगा मनशां आंगात. तेजे नंतर मागीर ग्रावंडार
ग्रावंडार थंय उदक स्टार्ट जाता थंय सगळे जे पळय कोण सयरे दायरे जावं कोण हांगा देवा येयल्ले कडेन आसा ते सगळे त्या उज्यांतल्यान वचपाचे आनी हें उदक तो उदक चालू आसतना ह्यो आमच्यो तीन होळी घालता 2 होळी घालता मल्लिकार्जुनाची होळी पयली घालता मागीर नागनाथा घालता त्यो 2 होळी घातल्या नंतर मागीर आमचे हे सगळे गाडी जे पळय उदक चालू आसलेले ते सगळे जल्म्या देवळा कडेन येता आनी ती जल्म्या होळी हांगा घालता हांगा होळी घातल्या नंतर थंय सगळे मागीर घराचो एक चेडो भुरगो आसा तेणी एक ते होळयेक नाल्ल मारपाचो आनी तेजे नंतर मागीर जो पळय वर्सकार आहा तो पयली होळयेचेर वयर चडटा जे मानस वर्सकार गांवकार गैरकार आनी वेळीप हे पयली त्या होळयेचे वयर चडटा आनी तेंचेर तो कवली भरून उजो मारता तेजे नंतर मागीर इतर गाडी वयता आनी थंयच्यान मागीर तो होळयेचे उदक काबार जालो काबार करता मागीर आमची सकाळी मागीर दिवज जाली मागीर सकाळी कळस जाली म्हणटकीर आमचे मागीर एक उरता फक्त आमची भोंवर जाली म्हणटकीर आमचो हे